पण तुम्ही हे करताना अनेक स्पेशल डिग्री हात असली आणि ते सुद्धा ॲट दिस एज आय मस्ट कॉंग्रॅच्युलेट यू फॉर दॅट. म्हणजे एमसीए, तर एमसीए व्हॉट यू मीन बाय दॅट? MCH इज एक हायेस्ट डिग्री इन एनी सर्जिकल स्पेशालिटी. आणि माझी जी MCH आहात इट इज फ्रॉम अ फॉरेन युनिव्हर्सिटी. कित्याक इंडियन MCH ऑर्थो ना. अच्छा. दिस आय हॅव गॉट फ्रॉम अ फॉरेन युनिव्हर्सिटी अँड इट इज नोन एज मॅजिस्टर चिरुर्गी. एक उतर ताजे. दिस वर्ड हॅज कम फ्रॉम अ जर्मन युनिव्हर्सिटीज. आणि इफ यू हॅव दॅट इट गिव्स यू सॅटिस्फॅक्शन की आपण एक हायेस्ट डिग्री घेतली. अच्छा. बेस्ट असे विचारतात तुमच्या मनात त्यावेळा बी असे दिसून नाही की मेडिकल कॉलेज सोडून खंय तरी प्रायव्हेट बी असचे असे? ओके, आय डोंट ॲड एनीथिंग. डॉक्टर आमकां एक प्रश्न आसा. हॅलो. हॅलो. हां हॅलो. हांव पयलीं प्रुडंट थँक्यू म्हणटा कित्याक तेमी डॉक्टर हाडल्या टीव्हीचेरच. कित्याक डॉक्टर बांदेकर मेळटलो जाल्यार ते लायनीक रावचें पडटा फातोडीचेर पावता. करेक्ट एब्सोल्युटली रायट. सो थँक्यू फॉर दॅट. दोतोर बांदेकर म्हजें नांव कालिदास फर्दे. दोतोर वळखता आसतलो, ताजो पेशंट न्हय. एक्सिडंट जालो 10 वर्सां पयलीं दोतोरान म्हाका ट्रीट केल्लें. आनी दोतोर म्हाजें तुका खबर आहा डायरेक्ट हिप रिप्लेसमेंटाक आयला. आनी हांव एक्सरसायज करता, चलता बिलता सगळें हे चालू एक्टिविटी चालू आहा म्हाज्यो. फक्त म्हाका तुमकां इतलें क्वेश्चन विचारपाक जाय की म्हाजो जो रायट हिप ऑलरेडी जाल्ला, हांवें हे चलपाचें वचपाचें बी अशें एक्सरसायज करपाचें एक्टिविटी म्हाजो लेफ्ट हिप म्हणजे दुसरो हिपाचेर इफेक्ट जावपाक शकता, म्हणजे तो झरपाक शकता, तो नी झरपाक शकता, तशें कितें जावपाक शकता? तुजो प्रश्न एकदम बरो आसा की ज्या लोकांक एक सायडीन हिप खराब जाता ताजी पेल्वीस आसता न्ही आमची जी आमी हे म्हणटा पेल्वीस म्हणजे पेंगटाचे हाड आसता कंपोजिशन युनिट ते टिल्ट जाता. बरोबर. टिल्ट झाले की हे सगळे प्रॉब्लेम सुरू जाता. ताका आमी म्हणटात इम्बॅलन्स, माल अलायनमेंट. म्हणजे आमची बॉडीची सेंटर ऑफ ग्रॅव्हिटी हालता. सो तशें जर हाल्ले जाल्यार तुजो अदर हिप कॅन सफर अ स्ट्रेन. म्हणजे ताजेर लोड येता, त्या नीचेरूय लोड येवंक शकता. सो कित पर्यंत तुमी रावंक शकतले की विदाउट ऑपरेशन ऑर इफ देर इज अफेक्टेड हिप जाल्यार हे अप टू द पेशंट. म्हणजे ज्या दीस ताका खरेंच जायना आनी इट इज कॉजिंग अ लोडिंग प्रॉब्लेम देन ताणें तें ऑपरेशन करून घेवचें. आणि ताणें सांगलें तशें की आपूण एक्सरसायज करता म्हणून आय थिंक दॅट ही मस्ट म्हणजे तुमच्या म्हणजे ह्या पेशंट अभिनंदन करपाक जाय आनी यू शूड कंटिन्यू इट. देर इज नो एंड टू इट. कारण हे जेन्ना जो पर्यंत चालू दवरता पर्यंत ते अलायनमेंट सारकें उरता. डॉक्टर म्हाका आमकां एक प्रश्न आसा. हॅलो. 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 हां गुड इवनिंग डॉक्टर. हांव ललित उलयतां. म्हाका सांगता तर म्हाका एटॅक येयल्या 14 years जाली, 16 वर्सां. आनी सकाळी म्हाका उठल्यार मातशें कमर दुखता आनी लेफ्ट हँड म्हाजो वयर उखला ना. हेचे कितें हार्टाक लागून प्रॉब्लेम आहा? रारा लेफ्ट हँड वयर उखला ना तो तुका खंयसून त्रास जाता? म्हणजे तुज्या वयर हांगा शोल्डरा कडेन त्रास जाता काय एक्झॅक्टली जॉयंट सांग? ना सकयल शोल्डरा कडेन जॉयंटाक. खंयच्या जॉयंटाक? शोल्डर कोपरा कडेन. कोपरा कडेन. अच्छा. तुमचो अटॅक हार्ट अटॅक न्ही तो. हार्ट अटॅक आनी कोपरा कडेन दुखप हेका कांय रिलेशन ना. आनी कोपरा कडेन दुखता समटायम्स जेन्ना आमी हार्टाची सर्जरी एंजिओप्लास्टी केले की एक शोल्डर दुखता हे आमी खूब पळयलां पेरिआर्थरायटीस. कोपरा कडेन दुखले हे एक डिफरंट. म्हणजे ताका आमी म्हणटात टेनीस एल्बो. हो टेनीस एल्बो जो आसा इट इज अ सिंपल प्रॉब्लेम. हाका तुमी तुमचे लागींच्या दोतोराक हाडाच्या दोतोराक मेळूंक शकता. नाल्यार ताका एक मेडिकेशन आसा ते तुमी घेवंक शकता आनी तातूंत ते बरें जातले. केन्ना जर इट इज 2 म्हयने मायज जर जाले टेनीस एल्बो जाल्यार ते गुडयेनी जायना. मागीर ताका आमी एक इंजेक्शन दिता, ताका म्हणटात इंट्रा आर्टिक्युलर इंजेक्शन. ते घेवंक शकता. पण तुमी तुमचे लागींचे तुमचे कोण डॉक्टर आहा तांकां दाखया, ते तुमकां दितले. अच्छा. सो इट इज नॉट अ व्हेरी कॉम्प्लिकेटेड. दॅट इज नथिंग टू डू विथ म्हणजे हे हार्ट अटॅक. हार्टाचे नो रिलेशन. डॉक्टर म्हाका आमकां एक प्रश्न आयलो आसा. हॅलो. हॅलो. हां विचारात. हॅलो. हां विचारात. विचारू. हय. हॅलो. हां विचारात. हांव अनिल कामत म्हटलां मडगांवच्यान. कामत बाब प्रश्न विचारात. म्हगेलो एक प्रश्न आहा दोतोर बांदेकाराक की हय बांदेकार एक प्रश्न आसा दोतोराक की तुमच्या घरा कडेन टीव्हीचा आवाज कमी करात. आमचे म्हगेले एक रिलेटिव्हाक करता विचारात. म्हगेलो एक क्लोज रिलेटिव्ह बायल मनीस हय तिका एक 6 म्हयने पयलीं स्ट्रोक आयलो आनी स्ट्रोक येतकीर तिका एक पांय तो मातसो हें जाला म्हणजे असो लागना मातसो एक विकनेस आयला. तातूंक हाजे दोतोर म्हाका कितें ताजेर गायडन्स दिवपाक शकता? कित्याक ते वखदां बी सगळीं सुरू आसात पूण हें ऑर्थोपेडिक्सान बसता तुमी हातूंत म्हणजे ताका एक ट्रिटमेंट स्पेशल बाबा ताका एक मातशें एक स्ट्रेंथ घेवपा सारकी कितें आसा?
चलपाक मातशे त्रास जातात. घरात चलता पूण पयलीं भशेन पांयाक फोर्स ना. कामत बाब, पांय आनी हात एक सायड. तुमची जी पेशंट आसा तिका स्ट्रोक येवन आतां ती रेजिड्युअल पॅरालिसीस म्हणटा आमी ताका. म्हणजे थोडे मसल्स आतां हे जाले, निर्जीव जाले. पण हे पॅरालिसिसान कंप्लिटली निर्जीव जायना पोलिओ भशेन. सो ह्या पेशंटाक खूब होप आसता. पण तांकां फिजिओथेरपी म्हणटा ती एक्सटेन्सिव लागता. केन्ना केन्ना आमी तांकां ऑक्युपेशनल थेरपी दिता. सो हो पेशंट तुमचे जर लागीं कोण फिजिओथेरपी आसा, बरें सेंटर आसा, तुमी थंय व्हरून फिजिओथेरपी विथ मसाज करूंक शकता. ना जाल्यार ऑक्युपेशनल थेरपी आमी दिता, गोवा मेडिकल कॉलेज दिता. तांच्यांनी आमच्या ओपीडीन येवन मेळूंक शकता. हालीकडे सपोज जर ती पॅरालिसीस स्पास्टिक म्हणजे मसल्स आर टायट जाल्यार ताका एक न्यू ट्रिटमेंट आयला. ताका आमी म्हणटात बोटॉक्स इंजेक्शन. हाका आमी डिस्कायनेटीक मुवमेंट म्हणटा आनी ताका लागून आमी एक बोटॉक्स म्हणून इंजेक्शन दिता. तातून पेशंट खूब बरो जाता. हे रिसंट एडवान्सेस. अच्छा. सो बेसिकली ह्या पेशंटान जसे म्हणजे ह्या कामत भावनाक विचारलं की ऑर्थोपेडिशनाक आपण कन्सल्ट करप. देर इज आय थिंक स्टील ही कॅन कन्सल्ट. देर इज ऑलवेज अ रे ऑफ होप. कारण तुम्ही सांगला की हो पेशंट बरो जावपाचे चान्सेस आसता, बट इट मे टेक लिटल लॉंगर टायम. बरोबर. डॉक्टर म्हाका सांगात, आमी खुबशे फावटी उलयतना नी जॉयंट रिप्लेसमेंट बद्दल जनरल पॉप्युलेशन, पण अशें केन्ना जाता की हिप जॉयंट रिप्लेसूय करचो पडटा? हय, खूब जाणांक हिप जॉयंटाचे प्रॉब्लेम. एट यंगर एज? यंगर एजूय आमकां मेळ्ळ्या. हालींच आमी एक 2 म्हयन्या फाटीं एक यंग बॉय 23 years old फ्रॉम मारगांव सायड. 23 years old. अच्छा. पण ह्या भुरग्याक 1 वर्साचो आसतनाच ताजे हिप जॉयंट डिस्ट्रॉय जाले विथ इन्फेक्शन. ताका आमी म्हणटात टॉम स्मिथ आर्थरायटीस. आनी तो 1 year to 23 years म्हणजे 22 वर्सां तो विदाउट हिप जॉयंट आसलो. म्हणजे ताजो एक्सरे हांवें आज हाडून ना, तातूंत थंय एद्दे गॅप आसले आनी नो जॉयंट ओन्ली. ह्या भुरग्याक खूब लोकांनी तो मेळ्ळो. तो ताका सांगिल्लें कोणे तूं असो कर तशें कर, बॉम्बे वचून पळय. आमी ही चॅलेंजींग केस घेतली. आमी ताका सेरामीक म्हणून हिप घातले. पिनॅकल हिप हो एक जर्मन अमेरिकन जॉयंट, बरो जॉयंट. आनी त्या जॉयंटाक 30 वर्सां कांय जायना. हो ताका घालून त्या सर्जरी आमची सक्सेसफूल जाली. सो इतली ल्हान वयान सुद्दां आमकां हिप जॉयंट्स मेळटा. सो हिप जॉयंट रिप्लेसमेंट जशें तुमी सांगलें की यंगर एजीन सुद्दां जावं शकता आनी कॅन बी ट्रिटेड. दॅट इज ऑल्सो इम्पॉर्टंट. डॉक्टर म्हाका आमकां एक प्रश्न आयिल्लो आसा. हॅलो. हां, गुड इव्हनिंग डॉक्टर. सरला राज्याध्यक्ष मडगांवच्यान उलयतां. तुमकां दोगांयकय एडवान्स नवे वर्साचे उनुनीत परबी. तुमकां बी उनुनीत परबी. दोतोर, हांव बांदेकाराक मेळपाक गेल्लें तेन्ना एक्चुअली सामकें बरें दिसलें दोतोरांचें वागणूक बी. म्हाका विचारपाक, दोतोर तुमी म्हाका नी रिप्लेसमेंट सांगिल्ली, पूण ताजे फाटल्यान हांव 1 वर्सभर हांव नी रिप्लेसमेंटाक गेलें ना, कित्याक यंग एज आशिल्ल्यान. पासय बी वतकीर म्हजे आतां पांय चड दुखू लागले म्हणून हांवें पासय बंद केली. सो आतां हांव एक्चुअली बरें आसा, पासय गेल्यार चड जाता. आतां म्हाका विचारपाक जाय की नी रिप्लेसमेंट अशी खंयची स्टेज आहा की तुका करचीच पडटली आतां, की आतां उपाय ना? आनी सेकंड, फिजिओथेरपी आनी यूज कितें जावपाक शकता? थोडे दीस मुखार धुकळपाक शकता काय? कंपल्सरी तुमकां आतां करचें फिजिओथेरपी घेतकीर तुमी निवळपाक शकतात अशें कितें आसा? काय लास्ट स्टेज तुजी आतां नी रिप्लेसमेंट इज देयर इज नो एनी अल्टरनेटिव्ह? दुसरें म्हणजे सरला बायक तुमी खूब महत्वाचें वाक्य सांगलें की तुमी यंग एज आसा, लेडीज आर ऑलवेज यंग. सर, पयलो प्रश्न म्हणजे तुमचो नी रिप्लेसमेंट जो आसा पळय, हो दोतोर सांगता म्हूण करप न्ही. हे म्हजो सदांच प्रिंसिपल. जर पेशंटाक खरेंच त्रास जाता, पेशंट इज डिसेबल्ड, चलूंक जायना, एक 4 पावलां घातली की त्रास जाता, तेन्नाच करप. आनी इट इज नेवर एन एमर्जन्सी ऑपरेशन. बरोबर. इट इज कॉल्ड एज रुटीन सर्जरी. हो प्रश्न व्हेरी क्रिस्टल क्लियर. दुसरी गजाल, खंयच्या स्टेजीन आसा हे इट इज फ्रॉम पेशंट सायड. पेशंट वील टेल यू आपणाच्यान जायना म्हणजे इट इज एडवान्स स्टेज. आनी आमच्या सायडीन आमी एक एक्सरे काडटले, आमी MRI स्कॅन करतले, आमी सायज ऑफ दी कार्टिलेज पळयतले, कितली जल्ला कार्टिलेज, ती कार्टिलेज तुमी तेजे रिलाय रावंक शकता की ना, हे आमचे पॅरामिटर्स आसतले. आनी मागीर आमी पेशंटाक एडवायस दितले. दुसरो प्रश्न आसलो तिणें कितें म्हाका म्हटलें की फिजिओथेरपी इज डबल एज्ड सोर्ड. म्हणजे कितें, असोय कापता आनी असोय कापता. म्हणजे जर जॉयंट सामकोच डॅमेज्ड आसा, कार्टिलेज जर तुमची कांयच सारकी ना आनी हाडां एक्सपोज्ड आसा, फिजिओ वील फिनिश यू. म्हणजे खूब दुखतले, खूब त्रास जातले, हर्ट यू मोर. आनी जर कार्टिलेज हेल्दी आसा आनी तुमी जर मसल स्ट्रेंथन केले जाल्यार त्या बारीक कार्टिलेजाचेर तुमचो जॉयंट हेल्दी उरतलो. सो फिजिओथेरपी कॉल
डॉक्टर हॅज टू टेक अ कॉल म्हणजे बाबा हे बऱ्याक पडटलें की ना. सो इन बोथ द केसीस पेशंट्स ओपिनियन इज इम्पॉर्टंट. पेशंट कितें सांगता तो इम्पॉर्टंट. इनफॅक्ट आय रिमेंबर वन रेडिओलॉजिस्ट सेईंग की वी शुड नॉट ट्रीट द शेडोज बट वी शुड ट्रीट द पेशंट. म्हणजे पेशंट जेन्ना म्हणटा की आपल्याला उबंच रावंक जाय चलूच जायना दॅट्स अ इंडिकेशन पेशंट रिक्वायर्स सर्जरी. सो डॉक्टर म्हाका दिसता बरेच इंटरेस्टिंग प्रश्न आमकां आयलो आसा. आतां आमकां एक आनीक प्रश्न विचारता दीज डेज जशें आमकां थोड्या वेळ पयलीं कोणें तरी विचारिल्लें की कॅल्शियमचे हें जावंक शकता काय म्हणून स्टोन आनी तुमचे जावपी तितकीच इंटरेस्टिंग आशिल्ली. आतां तुमकां आनीक विचार की दीज डेज देर इज अ लॉट ऑफ हायप अबाउट विटामीन D3. इज इट रिक्वायर्ड? विटामीन D3 म्हणजे आमच्या तरी ट्रॉपिकल क्लायमेटाक म्हाका तरी दिसना की ताची इतली गरज आसा. बरोबर. आणि हे लागलेच जाल्यार एक अंडर नरिश्ड चायल्ड म्हणजे न्यूट्रिशनल डेफिशियन्सी असतात तांकां युजफूल. आणि प्री मेनोपॉजल ऑर पेरीमेनोपॉजल लेडीज असता सपोज तांकां जर अनएक्सप्लेन्ड जॉयंट पेन्स नाल्यार बोन पेन अशी येता देर इट मे वर्क टू गिव देम रिलीफ. कळ्ळें न्ही. पण द वे नॉट वे इट इज म्हणजे इन अँड आउट म्हणजे ज्या पद्धतीन फार्मसी इंडस्ट्रीचं मार्केटिंग चल्लां एग्रेसिव्ह मार्केटिंग दॅट इज नॉट अ इंडिकेशन. म्हणजे एक्सपेरिमेंट सकाळचे जे आमकां वत मेळटात सगळ्यांक त्या वता आनी आमची चडशी गोवन लोकांची डायट हॅज अ फिश बरोबर विच इज रिच इन विटामीन D. अच्छा. सो थोडो वेळ वताक रावप थोड्या वतान एक्सरसायज करप थोडें चलप आनी बरें नुस्तें खावप ताजें हे सगळ्यांनी आमकां म्हाका दिसता लॉट ऑफ थिंग्स वील बी टेकन केअर ऑफ. डॉक्टर आमकां एक प्रश्न आयिल्लो आसा. हॅलो हॅलो हां विचारात प्रश्न विचारात. दोतोर हांव पोरवडच्यान उलयतां समीर. विचारात. कितें आसलें जाणा म्हाका कार्टिलेज स्टेर दाखयता नी जॉयंटाक एज पर MRI स्कॅन. सो आनी डॉक्टर सजेस्ट करता की आय हॅव टू टेक अ कॉल वेदर आय हॅव टू